Today we have all come here together. We are all natives from Goa to give a complaint against Mr. Subhash Velinkar, who has spoken ill about our Saint Francis in Goa. So he has hurted our sentiments and we are completely against what he has done. ही गोंयची आसा तेंच्यांनी ऑलरेडी हांगासरल्या पुलीस स्टेशनार वाकोला पुलीस स्टेशनार एक कंप्लेन बरयल्या कोणाच्या एगेन्स्ट तर सुभाष वेलिंकराच्या एगेन्स्ट आनी वेलिंकराच्या एगेन्स्ट कंप्लेन केल्या आनी आतां आमी सांगून गेल्या हो न्ही सुभाष वेलिंकराचो हालींच 1.5 वर्सां पयलींचो 1.5 या 2 वर्सां पयलींचो लग्नाचो फोटो पळयात तो कसो खुर्चेर बसून लग्न करता तो खुर्चेर बसून जेन्ना लग्न करता त्याची एक कमर बिमर बरोबर ना म्हणून तो सकयल बसून हिंदू रिवाजाचे ज्या प्रमाणे काम करूंक जाय तो करिना पण तो खुर्चेर बसून लगीन करता असले हेतू ताका नाका जाल्ले उलोवपाक कित्याक जाय आनी ते गोंयाचे पीस आहा ते तो पिड्ड्यार करून दवरता हेका म्हाका दिसता गव्हर्मेंटान मुद्दम एका बेब्याक हे हाडला त्या माकडाक हाडला आनी उलय म्हणून सांगला कित्याक हालीं तुमकां खबर आहा गोंयचे सगळे लोक आवाज उठयता तो जागो डोंगर कम्युनिटी लँड मागीर शेतां भातां सगळीं खाता हे सरकार सगळे विकूंक पडला तो विश्वजीत राणे आनी तो हो प्रमोद सावंत विकूंक पडला आनी लोक सगळे आवाज करता जळामळा मोर्चा करता आनी हेकाच लागून ह्या खेत्याक काडला तेणें ताका भिवपाची गरज ना असले खेते हाडले न्हू हेका आजून ताका एरेस्ट करूंक ना ताका कारण एक आसा कितें कारण आसा की तो सामको प्रमोदाचो मनीस आणि हेकाच लागून ताका उलोवंक काडला लोकांचे पीस पिड्ड्यार कर म्हणजे लोकांचे हे लक्ष आहा ते लक्ष वचूंक जाय अशें तेजो जाला आज ह्या लोकांनी ही गोंयची हेंच्यांनी हांगासर कंप्लेंट दिल्या आनी कंप्लेंट दिवन दाखयल्ली आसा की गोंयचो हेंकां कितलो मोग आहा तो आतां अशीच हेच लेटर येयलो हांगासर तो बिशप आहा तेकाय दितली अशी ती म्हणटात आमकां हांव गोंयकारांक विनंती करूंक सोदतां कारण एक आसा की गोंयांत पीस रावपाचें आमी कितें खरें म्हणून जालें न्ही प्रमोद सावंताक एका ताबडतोब एरेस्ट करूंक जाय आसलो हांव त्या हायकोर्टाच्या जजा कडेन मागता सो मोठो हेजे कडेन जे रितीनी हेजेर जाता पळय आनी हो लोकांचो पीस पिड्ड्यार करता पळय हो सुभाष वेलिंकर हेका जाता तितले बेगीन एरेस्ट करचें आनी हेका बेल दिवची न्हू हेका कित्याक हेचे प्रत्येक फावटी हेजे केन्ना ना केन्ना लोकांक न्हीद काबार करपाची हो करता आमी गोंय आमचें सुंदर गोंय येदेशें गोंय आनी आमी खूब बरेपणान रावता कोणाचें कांय हें ना पण अशें कोणाचें कितें तरी हट करून जावं हिंदू जावं मुस्लीम जावं कोंकणे कोणें कोणाचें हें हट करपाचें न्हू खरें म्हणून जालें हट करून लोकांक दुखोवन गोंयांत जे पीस आहा ते काबार करपाचे असले खेते निर्माण करता तुमकां आमी दाखयला तेजो फोटो व्हायरल जाता जेणे लग्न केला हनीमून करचें सोडून कमरात जर जायना तेच्या पण तेणे हनीमून करचें सोडून हो लोकांचे पीस पिड्ड्यार करता हो कसलो आहा तो तुमी पळया हांव परत त्या वेलिंकराक विनंती करता की तूं मरे लोकांक थंड रावपाक केन्ना दिना तुका खतखत्ता कितें की लोक थंड रावले की तुज्या पोटान उजो पेट्टा लवंगी मिरची खाता न्हू तूं म्हणून तुका उजो पेट्टा आनी प्रमोद सावंत एसेंब्लीन तुवें बॉब मारून सांगलेलें कितें म्हणून आपूण कांय करचो ना चिडकीन सांगलेलें मरे लज जर ती एसेंब्लीची तरी थंय सभापतीक तुवें सांगलेलें तो आवाज पळय तुवें खणखणीत सांगलेलो की अशें कोण तरी लोकांच्या देवा बद्दल जावं कोणाचे हट करता बद्दल जर उलयता आपूण ताका वगीच रावचो ना म्हणून तिडकीन सांगलेलें मरे जायना तुजे कडेन जायना तूं खुर्चेर वचून देव रे प्रमोद तुका हांव सांगता तूं खुर्चेर वचून देव तुका ती तुज्या ती खुर्ची पळय आसा ती तुका लायक ना तूं लायकीचो ना त्या खुर्चेर बसपाचो हें म्हणपाचें म्हाका तुका तुजी लायकी ना त्या चीफ मिनिस्टराच्या खुर्चेर बसपाचें जाता तितलो बेगीन तूं देव नाजाल्यार एका भितर उडय कापासता ना जाल्यार तूं ताका भितर उडय ताका भितर कित्याक सगळे गोंय आज सावथ गोवा पेटले फाल्यां आमी खंय पेटले हे अशें एकट्याक लागून जर बारीक जर हे सगळे अशें जायत रावले गोंयान उरलें कितें म्हणजे तुमी चोरता खंय तरी तुमचो स्कॅम चलता अशें दिसता लोकांक असले हितून गडबडीन घालून तुमी आपले कितें तरी नाटक करपाचें चलयलां अशें दिसता हांव ताका लागून गोंयच्या लोकांक विनंती करूंक सोदतां की हे सरकार अशें लोकांची दिशाभूल करून खंय तरी कसलो तरी प्लान करता आनी व्हडलो स्कॅम करता हो गव्हर्मेंट अशें दिसता ह्या प्रमोद सावंताचेर तुमी अजिबात विश्वास दवरूं नाका हो नाका जाली सवंगां चड करतले आज ज्या प्रमाणे आमी एकठांय आसा ते पाड घालपाचें काम हो प्रमोद सावंत करता